आतां सद्या तुमी सगळे जाण जाणा की सगळ्यांची जी नजर आसा गोंयभरची ती अलायन्साचेर आसा आनी अलायन्साच्या जे पार्टनर्स आसा तेंचे एकामेका वांगडा मिटिंग्स, आपले जे मेंबर्स आसा पार्टीचे तेंच्या वांगडा मिटिंग्स कंटिन्युअस चालू आसा. लास्ट आतां 15-20 दीस जाले आमचे अलायन्स वांगडा मिटींग चलता, तेजेर सीट शेरिंगेचेर डिस्कशन चलता. मागीर बाकीचे जे गजाली आसा ते सगळ्यांचेर एस्पेक्ट जे आसा इलेक्शनाचे ते सगळ्यांचेर आमचे भितर रिजर्वेशन जाले सगळ्याचेर डिस्कशन चालू आसा आनी काल मेरेन चालू आसलें. आतां सुद्दां आयज आमी आमच्या मिटिंग्सांनी बिजी आसा. सो आयज आमचे तेंच्या वांगडा मिटींग ऑफिशियल तरी जावंक ना, पूण फोनार उलोवप जाल्लें आसा. फाल्यां परवां परतें जावपाक शकता. आतां मेन हें आसा तें कोर्टाचें रिजर्वेशन. जें रिजर्वेशन आयज जें हियरींग आसलें तें सद्या तरी जे ऑर्डर आसा ती सद्या रिजर्व केल्ली आहा. सो डेट खबर ना केन्ना जातली, कितें जातली. फाल्यां रिजर्वेशनाची एक सीट चेंज जातले, 2 सिटां चेंज जातली काय सगळें रिशफल जातलें हें कोणाकूच काय आयडिया ना. तेका लागून प्रत्येक जाण आपलो कॅन्डिडेट एवरी पॉलिटिकल पार्टी जे कंटेस्ट करता ती जावं इवन रुलींग कोणूच आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक शकना. आनी जेंच्यांनी जर डिक्लेअर केला आनी फाल्यां जर थंय रिजर्वेशन जर चेंज जालें जाल्यार ते व्हडले भानगडी आहा. सो आमकां रावचें पडटलें रिजर्वेशन केन्ना जाता तें पळोवपाक. आमचे कॅन्डिडेट सगळी कडेन आमी चडशे कडेन आमचे रेडी आसा. अलायन्सा कडेन सीट शेरिंगेचे टॉक्सूय चालू आसा. सो पळोवपाक जाय की फायनल रिजर्वेशन कितें जाता, सीट शेरिंगेचो फॉर्मुला कसो बसता, कितें बसता आनी त्या रितीन मागीर फुडलें डिसिजन जातलें. वेंजीचे स्टेटमेंट कितें म्हणटा? वेंजीचे स्टेटमेंट हांवें आयकलेलें आसा. पळय कशें आहा हें पॉलिटिक्सान आमी केन्ना सपनान पासून चिंतूंक नासलें की आमी काँग्रेसी वांगडा ना गोवा फॉरवर्डा वांगडा अलायन्सान फुडें वचपाचें वयतले म्हणून केन्ना, पूण आयज तें घडलेलें आसा. सो वेंजीनूय आपलें स्टेटमेंट दिल्लें आसा. सो पॉसिबिलिटी कितेंय जावपाक शकता. बट सद्या तरी तेंचे पार्टीचे जो स्टँड आसा तो आसा की आमी 40 कंटेस्ट करता तर झेडपी इलेक्शनाक तेंचो स्टँड क्लियर आसा. फुडें तेंचो स्टँड चेंज जातलो कितें जातलो तो तेंचेर डिपेंड आसा. आनी त्या रितीन मागीर फुडलो स्टेप कितें आहा तो आमकां आमच्या कमिटी कडेन उलोवन आमच्या भुरग्यां कडेन उलोवन तांकांय तेंच्या कमिटी कडेन उलोवचें पडटलें आनी तशें डिसिजन घेवचें पडटलें. बट कितें पॉसिबिलिटीज आहा तें आमी भायर मारूंक शकना, कित्याक आयज जें आमी केन्ना चिंतूंक नासलें तें आतां जालें जाल्यार फुडें कितें जावपाक शकता न्हू. पूण एका सायडीक काँग्रेस म्हणटा की ते आपा वांगडा वयचे ना आनी तुमी काँग्रेसी वांगडा वचूंक सोदता एलायन्स पार्टनर, जाल्यार कशें हितून तुमचें? तेंच सांगता पळय आतां हें सद्या आतां झेडपी इलेक्शन मेरेन आसा. झेडपी इलेक्शन जावन सपोज आपाचो स्टँड जर चेंज जालो फाल्यां जर तेंच्यान डिसायड केलें की आमी अलायन्सान जॉयन जावपाक शकता नाजाल्यार आनी कितें जर ते चिंतता जाल्यार तशें जाल्यार ते मागीर डिफरंट मागीर सगळ्यांक विचार करचो पडटलो. कित्याक आयज जर आमी पळयत जाल्यार सगळे लोक म्हणटा की सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय, वांगडा येवपाक जाय, आपानूय भितर येवपाक जाय. सो होय प्रेशर पब्लीक प्रेशर तेंचेरूय आसपाक शकता न्हू. प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीचेर तो प्रेशर आसा. आयज आमचेरूय तोच पॉलिटिकल प्रेशर, लोकांचो पिपल्स प्रेशर आहा की आमी एकठांय येवपाक जाय, वांगडा रावन झगडपाक जाय. पूण हितूनूय खुबशे गजाली आसा जे लोकांनी अंडरस्टँड करपाक जाय. भितर सीट शेरिंग एक मेजर इश्यू आसा आनी मेजर गजाल आसा जी जाग्यार पडपाक जाय. मागीर दुसरे दुसरे जे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहा त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ज्या जाग्याचेर सिटां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीक वयता आनी तेन्ना आमचे त्या एका पॉलिटिकल पार्टीचे भुरगे एक्टीव आसता तेन्ना थंयसर मातसो भुरग्यांची नाराजी आसता, तांकां मागीर समजोवपाची समजवणूक काडपाची आसता. सो हे अशें आमकांच न्हय प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीक आसता, कित्याक दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांचे एक्झिस्टन्स सगळ्या पार्ट्यांनी हितून आसतले, थोड्यांचे आसचें ना. आमचे तरी आसा, लायक काँग्रेसचे आसा, आमचे आसा. सो थंयसर आमचे एकामेकाचे जे हे आसतले वर्कर्स हे आसतले, आमचे मेंबर्स आसतले, आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा, तेंचे कार्यकर्ता आसा. हे कितें करता दुसरे पॉलिटिकल पार्ट्यांचे लिडरांचेर जावं स्टेट टिमीचेर इलेक्शन टिमीचेर प्रेशर घालप, आमकां सीट जाय, हें जाय, अशें आमचें चलता तशें तेंचेय चलता. तो हे सगळे घडामोडी घेवन वांगडा विचारान घेवनूच कितें तें फुडलें पावल घेवपाक आमी शकता आनी तेच रितीन आमी घेता. कितले सीट्स तुमी मागतले? विजय सरदेसाय फॉर्म्युला केलेला 30 काँग्रेसी 10 गोवा फॉरवर्ड 10. पळय तो फॉर्म्युला आयकपाक आनी पळोवपाक बरो दिसता, 10 10 30 अशें तशें आसना तें. हांगा आमकां विनिबिलिटी पळोवची पडटली, कोणाचे बूथ प्रेजन्स आसा, कोणाचे बूथ स्ट्रॉंग आसा, कोणाचे ग्रावंडाचेर थंयसर भुरगे आसा, लोकांचो थंयसर बरें ट्रॅक्शन आसा. हेचेर आमी विचार करुनूच हे कितें आहा तें सीट शेरिंग करचें पडटा. फक्त इमोशनल जावन आमचे भुरगे थंय पयलींच्यान आसा ना तेंचे भुरगे थंय पयलींच्यान आसा हे जर आमी कॅल्क्युलेशन केलें ना जाल्यार हांव कोणाक तरी थंयसर उखलतलो, पयशेकाराक उखलतलो, तेका तिकेट दितलो आनी ते गर्दी करतलो आनी तो स्ट्रॉंग आसा म्हणटलो, अशें जावपाक शकना. ते फॉर्मुला ते आयकपाक आनी ऑन पेपर बरे आसा, बट जेन्ना आमी पॉलिटिक्सान राजकारणान आहा तेन्ना म्हाका तरी दिसता ह्या फॉर्मुलांचेर आमी ना वयता. कोणाचे प्रेजन्स आसा, फुडले इलेक्शनाक कोण खंय कंटेस्ट करतलो 2027ची तयारी करूनच 2027 तकलेन दवरूनच आमी सीट शेरिंग करपाक जाय, जावपाक जाय. तितून ओपोजीट आसता, इंडिपेंडंट आसता, तेंच्यानी तुमी दितले बरो कॅन्डिडेट सपोर्ट. पण आमी पळय सध्या तरी कशें आसा, सध्या आमी तरी कोणाक सपोर्ट दितले म्हणून अजून सांगूंक ना, पूण फुडें पळोवपाक जाता की कोण कशें आसा. खंयसर जर बरो क्लीन कॅन्डिडेट आसा ज्या जाग्याचेर आमचो कॅन्डिडेट जर वीक आसा ना काँग्रेसचो वीक आसा, दोनाय पॉलिटिकल ना जाल्यार फूल अलायन्साचो कॅन्डिडेट वीक आसा जाल्यार जर अलायन्स डिसायड करता की ताका सपोर्ट करपाचो, नाजाल्यार आमची पार्टी डिसायड करता ताका सपोर्ट करप. फाल्यां जर आमी अलायन्सान वयता जाल्यार we cannot support independent candidate जो अलायन्साच्या भायर आसा, जर अलायन्स कॅन्डिडेट आसा जाल्यार. पूण एका जाग्यार जर अलायन्स सपोज अलायन्स जायना आनी जर कोण इंडिपेंडंट रावता आनी ताका जर कोण आमी डिसायड करता सपोर्ट करपाचें, आमचें डिसिजन आसतलें करपाचें काय ना तें. बट अलायन्स जर जाता आनी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट रावता ताका जर अलायन्स सपोर्ट करिना जाल्यार आमी सपोर्ट करपाक शकना. Thank you.